नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. राज्यांत उद्देजकतेचे प्रशिक्षण दिवन नवनिर्मिती आनी उद्देजकतेचे वातावरण तयार करपा खातीर सरकारान मुखेलमंत्री स्वयंरोजगार येवजण सुरू केल्या. प्रशिक्षणाची पयली कार्यशाळा 26 ते 29 नोव्हेंबर मजगतीं जातली अशी माहिती मुखेलमंत्र्याच्या कार्यालयान दिल्या. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी 12 नोव्हेंबराक येवजणेचें उक्तावण केल्लें. ईडीसी वरवीं ही येवजण राबयतले. 2030 मेरेन स्टार्टअप आनी उद्देगां खातीर फावो तें वातावरण आनी सुविधा उबारपाची मोख आसा अशी माहिती ईडीसीच्या अधिकाऱ्यांनी दिल्या. आयटीआय, पॉलिटेक्नीक आनी हेर महाविद्यालयांतल्या प्राध्यापकांक उद्देजकताये विशीं प्रशिक्षण दितले. वर्साक 300 जाणांक हे प्रशिक्षण दितले. स्टार्टअप्स आनी इन्क्युबेशन सेंटराची म्हायती दितले. उपरांत 6 म्हयने ते 1 वर्सा मेरेन अदीमदी कार्यशाळा तशेंच प्रशिक्षण शिबिरां जातलीं. म्हायती आनी प्रसिद्धी खात्या वतीन जावपी राष्ट्रीय पत्रकारिता दिसाच्या कार्यावळींत 5 ज्येश्ठ पत्रकारांचो भोवमान मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकीं जातलो. ह्या वेळार पत्रकारिता मळावेल्या पुरस्कारांचें वांटपूय जातलें. ह्या कार्यावळीक म्हायती खात्याचे सचीव सरप्रीत सिंग गिल हे मानाचे सोयरे म्हूण हजर आसतले. जोयल आफोन्सो, जय नायक, अतुल पंडीत, बबन भगत, नंदीश कांबळी हांचो पत्रकारितेंतल्या योगदाना खातीर भोवमान जातलो. नामनेचे व्यंगचित्रकार अलेक्झी हांचो जिणे गौरव पुरस्कार दिवन भोवमान करतले. तशेंच पत्रकारिता आनी छायाचित्रकला पुरस्कारूय भेटयतले. ताचे आदी पत्रकारितेंतल्या बायलां मुखार आव्हानां आनी संद ह्या विशयाचेर चर्चासत्रय जातले. गोंयांतल्या वायरलेस मॉनिटरींग स्टेशनान आल्तो पर्वरी हांगा तांच्या नवीन समर्पीत इमारतीचें उक्तावण केलें. दूरसंचार विभागाच्या अंतर्गत येवपी ह्या सुविधेचें उक्तावण शुक्रारा वरिश्ठ अधिकारी एन.के. भोला आनी नरेंद्र भारती हांणी केलें. आकाशवाणी आनी सीपीडब्ल्यूचे प्रतिनिधी ह्या वेळार उपस्थित आशिल्ले. हे नवीन केंद्र भारताच्या पश्चीम दर्यादेगेवेल्या रेडिओ स्पेक्ट्रम मॉनिटरिंगाक व्हड चालना दिता. 1972 स्थापीत WMS गोवा पुलीस, विमान येरादारी, कोंकण रेल्वे आनी सागरी सेवा सयत प्रमुख क्षेत्रां खातीर हस्तक्षेप मुक्त संप्रेशण सुनिश्चित करता. ते HAM रेडिओ परीक्षा आयोजीत करता आनी सिग्नल समस्यांचेर भौशीक कागाळींचें निराकरण करता. सुधारीत मुळाव्या सुविधांक लागून पुराय गोंयांत सुरक्षा, विश्वासार्हता आनी आपतकालीन संप्रेशण वाडटलें. सेवा आनी बलिदानाक भावपूर्ण श्रद्धांजली म्हणून 2 STCन बांबोळी लश्करी स्टेशनाचेर ESM रॅली घडोवन हाडली. ह्या कार्यक्रमांत वीर माता, वीर नारी, वरिश्ठ माजी सैनीक आनी सन्मानीत कामगिरी करपी सैनिकां सयत 350 वयर माजी सैनीक एकठांय येवन अभिमान, एकता आनी तांणी कृतज्ञता व्यक्त केली. मुखेल सोयरे म्हणून अध्यक्षपदाचेर कमांडर 2 STC आनी स्टेशन कमांडर ब्रिगेडियर हर्ष भाटिया हांणी हो भोवमान करून रॅलीत उलोवप केलें. सेवा संबंदीत प्रस्न बेगीन सोडोवपा खातीर कागाळ निवारण कक्ष, विशेषज्ञ जतनाय आनी कल्याण सेवा दिवपी वैजकीय शिबीर, भलायकी सेवांची उपलब्धताय सुनिश्चित करपी ECHS सुलभताय केंद्र आनी दुसऱ्या अर्थपूर्ण कारकिर्दी खातीर माजी सेवकांक सशक्त करपा खातीर करियर आनी नोकरी संद कावंटर हांची ह्या खातीर रॅलीत आस्पाव आशिल्लो. धारगळ हांगा क्रिकेट स्टेडियमा खातीर गोंय क्रिकेट संघटने कडेन फावो ते सगळे परवाने आसात. मात स्टेडियम उबारपाचो जागो अजून निश्चित जावंक ना अशें गोंय क्रिकेट संघटनेचे अध्यक्ष महेश देसाय हांणी सांगलां. धारगळ हांगा क्रिकेट स्टेडियम उबारपाचो मुळावो वावर सुरू जाला अशें तांणी सांगलें. बायलां क्रिकेटी खातीर नेहा तन्वर हांची प्रशिक्षक म्हणून नियुक्ती जाल्या. हाका लागून बायलां क्रिकेटीक उर्बा मेळटली अशी आस्त तांणी परगटायली. शाळेच्या वाठारा भितर हेळग्या सुण्यांचेर नियंत्रण दवरपा खातीर सध्या कसल्यो उपाय येवजणी केल्यात हे विशींचो अहवाल शिक्षण खात्यान मागयला. आज हो अहवाल शिक्षण संस्थेच्या सगळ्या मुख्याध्यापकांनी शिक्षण संचालनालयाक धाडचो अशें संचालक शैलेश जिंगडे हांणी मागलां. सर्वोच्च न्यायालयाच्या आदेशाक पाळो दीत शाळांचे सुवातेत बेवारशी सुणी भितर सरची न्हय हे खातीर योग्य ती जतनाय घेवची, शाळेच्या सरभोंवतणचो वाठार नितळ दवरचो आनी शाळे कुशीक सुण्यांची वस्ती आसा काय ना ते पळोवपा खातीर 3 म्हयन्यान एकदां तरी नियाळ घेवचो अशे निर्देश शिक्षण संचालनालयान परिपत्रक काडून सगळ्या मुळावी, सरकारी, अनुदानीत आनी बिगर अनुदानीत शाळांक दिल्या. आयतारा गोंयच्या आरपोरा हांगा रिसॉर्ट रिओ हांगा जाल्ल्या 2025 वर्साच्या फिडे वर्ल्ड चॅम्पियनशिपाच्या टाय ब्रेकरांत मेक्सिकोच्या जोसेफ मार्टिनेजान पेंटाला हरिकृष्णाक हारयलो आनी तो 24 वांगड्याच्या भारतीय पंगडाच्या सर्तींतल्यान भायर पडपी 23वो खेळगडो थारलो. ताचे आदीं जाल्ल्या 5व्या क्लासिकल मॅचींत अर्जुन एरिगायसीन GM11 एरोनियन हाचे आड मॅच जिखून संवसारीक सर्तीच्या क्वॉर्टर फायनलींत सुवात मेळयली आनी फुडें वचपी पयलो भारतीय थारलो. उपांत्य फेरीच्या 6व्या टप्प्याची सुरवात आयज जातली आनी येजमान राष्ट्रा खातीर अर्जुन हो एकूच आस्त आसा. पणजे वेधशाळेन दिल्ल्या म्हायती प्रमाण चडांत चड तापमान 33.2 डिग्री सेल्सियस आनी उण्यात उणें 20.5 डिग्री सेल्सियस नोंद जालां. राज्यांत कांय जाग्यांचेर शीं पडूं येता तशेंच फांतोडेर धुके पडपाचो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावेल्यो प्रादेशीक खबरो आयकात सांजेच्या 7:20 नमस्कार.